सगळ्यांत पयलीं आसा सोनाळेचें हुमण, तेंय बीन बरें तोर बीन घालून केलां, तेच बरोबर काळें खुबें आसा. सो गायज, हे पळयात आमचे ताल्ले बी. सोनाळेचें हुमण तर आमचें रेडी आसा. ताजे ताजे अशें न्हय, ताल्ल्यो घेतले आमी, बरें आसा. हे पळयात, हे पळयात हांगसर तोर न्हय, बरें एड करूंक जाय. सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुमी सगळीं बरी आसतली आनी सगळीं बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा म्हणपाची. तर आयजूय हांव तुमच्या बरोबर एक रेसिपी शेअर करपाची आहा, एकदम आमट तिखट सामकी तोर बीन घालून. तर आयज न्हय, सोनाळेचें हुमण म्हटल्यार तुमच्या बरोबर शेअर करया. तर इंग्लिशान न्हय ताका बटर फिश म्हणटा, बट आमच्या भशेन, आमच्या कोंकणी भशेन ताका आमी सोनाळे म्हणटात. सो तुमच्या थंय कितें म्हणटा तें मागीर म्हाका कमेंट करून सांगा. सो सोनाळेचें हुमण तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें आहा, आमट तिखट. आनी तेच बरोबर न्हय, आमी ताल्ल्यो ज्यो आसा न्हय, ते बी फ्राय करपाचे आहा एक सिंपल तरेन सामकें, तें तुमकां फुडें कळटलेंच. सो गायज, चला तर सगळ्यांत पयलीं न्हय सोनाळेचें हुमण आमी पळोवन घेवया, आनी तेज्या मागीर आमी ताल्ले कशें कितें फ्राय करतात तें पळोवन घेवया. सो चला फटाफट रेसिपी तुमच्या बरोबर शेअर करता. सो गायज, हे पळयात, बरें आयज ताजे ताजे अशें न्हय, ताल्ल्यो घेतले आमी, बरें आसा. हे पळयात, आनी सोनाळे घेतलेले आसात. हे पळयात, एका सोनाळे म्हणटात आमच्या भशेन. सो आयज म्हटले तुमच्या बरोबर सोनाळे थाली शेअर करया, आनी बरें ताल्ले अशें फ्राय करून घेवया, कारण ताल्ले बरें आसा सामके. सो न्हय, सगळ्यांत पयलीं न्हय तुमकां सोनाळेचें हुमण करपाक कितें कितें साहित्य यूज करता न्हय तें दाखयता. तर गायज, सगळ्यांत पयलीं न्हय आमी सोनाळ्यांचें हुमण पळोवन घेवया. सोनाळे निवळ करून घेता म्हणसर तुमकां साहित्य दाखयता कितें कितें घेतलां तें. तर हांगसर न्हय अर्देवळे अशें सोय घेतलेली आहा. उबो असो कांदो घेतला चिरून, त्याच बरोबर हळद घेतल्या, हरवो मसालो घेतला घरगुती, तेज्या उपरांत आमटण घेतलेली आहा, कांदो घेतला परत आमी असो चिरून बारीक, आनी आमट तिखट अशें करपाक लागून तोर घेतलेल्या अशें चिरून. सो गायज, तुम्ही पळोवंक शकता, हे आसा म्हजे सोनाळेचें हुमण करपाक साहित्य. तर सोनाळे निवळ करून घेता आनी दाखयता तुमकां. सो गायज, हे पळयात, हांगसर न्हय आमी सोनाळे बरें निवळ करून घेतले. आतां ताका मीठ लावन घेवया. सो हे पळयात, तुमच्या अंदाजान न्हय तुमी मीठ हांगसर एड करा, आमी आमच्या अंदाजान हांगसर मीठ एड केला. सो तेज्या उपरांत बरें मिक्स करून घेवंक जाय, म्हणजे सोनाळे आमचे बरें मागीर मीठ लागतले. सो हे पळयात, अशें मीठ लावन न्हय एक 5 मिनटां दवरूंक जाय मॅरिनेट जावपाक. सो गायज, आमच्या सोनाळ्यांक न्हय बरें मीठ लागून रेडी आसा. सो आतां न्हय फोडणी मारून घेवया. तर सगळ्यांत पयलीं हांगसर न्हय तेल एड केलें आमी, आनी जो बारीक कांदो चिरलेलो न्हय तो बी हांगसर एड केलो. सो तुमकां कळत आसतलें, आमी दोन तरेन अशें न्हय कांदो चिरून घेतलेलो, एकीकडेन बारीक आनी एकीकडेन मोठो. मोठो जो आसलो न्हय तो आमी मिरसांगेक एड केलो, आनी बारीक जो आसलो तो हांगसर आमकां फोडणेक घेतलो. तो कांदो आसा न्हय तो बरो मातसो तळसळून घेवंक जाय, चड टायम असो लागना. कांदो तळसळून जाल्या उपरांत आमचो सगळी मिरसांग एड करूंक जाय. मिरसांग एड केल्या उपरांत इल्लेशें उदक, म्हणजे आमचे सोनाळेचें हुमण आसा तें पातळ जातलें. तुमचेर डिपेंड आसा, तुमकां जाय तशें तुमी उदक एड करा. आमकां मातशें पातळ जाय, ताका लागून आमी उदक एड करता हांगसर. हांगसर आनी इल्लें आमी उदक एड केलें, कारण न्हय सोनाळेचें हुमण बीन पातळूच बरें लागता, चडूय दाड अशें बरें लागना. ताका लागून आमी हांगसर चड उदक एड केलें. सो आतां एड करया मीठ, आनी मीठ बी न्हय तुमच्या अंदाजान तुमी घाला, आमी आमच्या अंदाजान घालता. सो आमी हांगसर न्हय प्रोपर 1.5 चमचो अशें मीठ घातला धाकटो. सो तें बरें मिक्स करून घेवंक जाय. आनी ही पळयात मम्मी, हाय. सो मम्मीन तुमी बरें बरें कमेंट करता, ताका लागून खरेंच थँक्यू. ती तुमकां लागून बरें बरें अशेंच रेसिपी घेवन येतली न्हय गे. सो हे पळयात, मीठ एड केल्या उपरांत हांगसर दवळून घेवंक जाय. आतां एड करया आमी तोर. सो तोर घातल्या उपरांत बरें अशें म्हणटात तशें आमट तिखट अशें जातलें. हे पळयात, तोर घालूंक जाय ताजें. हे पळयात, हांगसर तोर न्हय बरें एड करूंक जाय, म्हणजे सोनाळेचें हुमण जें आसतलें तें बरें जातलें आमट तिखट अशें. तोर एड केल्या उपरांत न्हय अशेंच दवरूंक जाय. खतखतो येयल्या उपरांत बाकीचें जें नुस्तें आसा, म्हणजे सोनाळे जें आसा तें एड करूंक जाय. गायज, तुमी हांगसर पळोवंक शकता आमच्या हुमणांक न्हय बरो खतखतो येयल्लो आसा. आतां एड करया आमचे सोनाळे आनी तोराचे तोर. आनी तोरूय पळयात काय बरें दिसता तें. हें पळयात, तोर घातल्या उपरांत न्हय आनीक टेस्टी लागता, मुद्दाम तुमी घालात.
सो आता सवनाळे ॲड करूया आम्ही. आणि तुमच्या भाषेन न सवनाळ्यांक किती म्हणतात ते मला कमेंट करून सांगा. आता आमच्या भाषेन तर आम्ही या नुसत्याकाक सवनाळे म्हणतात. सो हे पळयात, हांगसर ॲड करूंक जाय सगळे खतखतेचे. चड वगत दवरूंक जायना आनी चड वगतूय अशें दवरूंक जायना खंय, मम्मी म्हणटा ही पळयात, कारण ते रोखडे शिजता न्हू गे. दवरूंकय जायना चड. सो सवनाळे जे आसता न्हय ते रोखडे शिजता आनी चड ढवळूंकूय जायना. सो हांगसर आमी न्हय सगळे सवनाळे ॲड केले. आतां मातशे वगत शिजत दवरतली आनी अशें मिक्स करूं नाकात, म्हणजे जे सवनाळे आसता न्हय ते मागीर मोडटा. सो बरो मागीर मातसो आनी खतखतो काडूंक जाय म्हणजे बरे शिजतले ते. हे पळय वगत आनी शिजोवंक जाय नुस्तें. सो शिजल्या उपरांत आमचे सवनाळेचे हुमण हांगसर रेडी जातले. सर न्हय प्रोपर असो खतखतो येयल्लो आसा आनी सवनाळे बीन आमचे बरे शिजलेले आसा. सो दाखयता तुमकां सवनाळे. सो हे पळयात आमचे सवनाळे, चडूय अशें न्हय मिक्स करूं नाका म्हणजे ते पीस काडटात मागीर. सो सवनाळेचे हुमण तर आमचे रेडी आसा. आतां न्हय आमी ताल्ले बरे फ्राय करून घेवया. सो ताल्ल्यांक बरो मसालो बीन लावन घेवया. सो सवनाळेचे हुमण तर हांगसर रेडी जाले. आतां ताल्ले फ्राय करून घेवया. ताल्ले फ्राय करून घेवया. सो ताका लागून न्हय हांगसर ताल्ल्यांक पयलीं मीठ लावन घेवया. आनी तुमकां जाय तशें तुमी ताल्ले कट करून घेवं शकता. आमी हांगसर फूल अशें घेतले. तेज्या उपरांत हळद, लाल तिखट, लिंबू. सो हांगसर न्हय आयज आमी आगळ आनी आले लसूण पेस्ट यूज करची ना. मातशे वेगळे तरेन अशे ताल्ले आमी फ्राय करून घेतली. सपोज जर तुमकां आले लसूण पेस्ट जाय जाल्यार तुमी हांगसर एड करा, आनी आगळ सुद्दां जाय जाल्यार तुमी एड करूं शकता. सो आमी हांगसर फकत न्हय लाल तिखट, हळद, मीठ आनी लिंबू लावन अशी फ्राय करतली. मातशे सिंपल तरेन अशी फ्राय करतली. सो हे पळयात अशें बरें मिक्स करून घेवंक जाय आनी मातशें वगत दवरूंक जाय म्हणजे मीठ मसालो बरो आमच्या ताल्ल्यांक लागतलो. उपरांत मागीर फ्राय करून घेवंक जाय. सो गायज हे पळयात आमचे ताल्ले बी रेडी आसा बरें मीठ मसालो लावन. सो आतां न्हय ते फ्राय करून घेवया आमी. आनी हांगसर न्हय हे पळयात तवो दवरला आमी, बरें तेल बीन बरें घालूंक जाय आनी गरम करून घेवंक जाय मातसो तवो. आनी एक एक न्हय अशें घालीत वचोंक जाय. सो तुमकां हांगसर न्हय परत एकदां सांगता, सपोज तुमकां जर जाय न्हय जाल्यार तुमी आले लसूण पेस्ट बीन हांगसर एड करा. आयज आमी नुस्तें फ्राय करतना न्हय आले लसूण पेस्ट एड करूंक ना, कारण सिंपल अशें म्हटलें ताल्ले फ्राय करून घेवया. सो हे पळय आले लसूण पेस्ट सुद्दां तुमी एड करूं शकता आनी आगळ सुद्दां. आमी डायरेक्ट लिंबू बीन एड करून अशें आयज फ्राय करया म्हटलें. सो सगळे ताल्ले न्हय अशें एड करूंक जाय. सो आयज सवनाळे थाली रेडी करून घेवया बरी टेस्टी अशी. आनी कितें कितें आसतलें आयच्या थालीन तें तुमकां लास्टाक कळटलेंच बीन. सो बरो रवो लावंक जाय आनी सपोज तुमकां जाय न्हय जाल्यार तांदळाचे पीठ सुद्दां तुमी एड करूं शकता. फ्राय करतना रव्यान एड करूंक जाय, बट आमी तांदळाचे पीठ बीन न्हय हांगसर एड करिना, डायरेक्ट रवो लावनूच फ्राय करता. सो सपोज तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी एड करा रव्यान. आनी अशें सुद्दां वांटून घेवं शकता. पीठ सपोज लावपाचें ना न्हय जाल्यार तांदूळ मातशें वांटून घेवंक जाय आनी तशें घालून फ्राय करूंक जाय. सो हे पळय हांगसर आमी सगळे ताल्ले एड केले. 5-10 मिनटां अशीच दवरतली आनी तेज्या मागीर टर्न करून घेतली. आतां न्हय आमी ताल्ले जे आसा न्हय ते टर्न करून घेवया आनी स्लो अशें टर्न करून घेवंक जाय. आनी हांगसर न्हय आमी टर्न जेन्ना करता न्हय तेन्ना परत तेल अशें एड करिना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी तेल एड करूं शकता. सो आमी एकदांच अशें तेल एड करता, कारण चडूय अशें तेल न्हय बरें लागना. सो गायज हे पळयात हांगसर आमी सगळे ताल्ले जे आसले ते टर्न करून घेतले. सो दोनूय सायडीनसून बरें अशें फ्राय करून घेवंक जाय. सो आतां दुसरे सायडीनसून अशें घालून आमी फ्राय करून घेतली आनी तेज्या उपरांत मागीर परत एकदां टर्न करून आमचे ताल्ले जे आसा ते रेडी जाताले. पळयात आमची सोनाळा थाली हांगसर रेडी आसा. सो पळोवंक शकता तुमी भरपूरशे अशे आयटम आसा. सो कितें कितें आसा ते दाखयता तुमकां. तर सगळ्यांत पयलीं आसा सोनाळेचें हुमण, तें बीन बरें तोर बीन घालून केलां. तेच बरोबर काळे खुबे आसा. तेज्या उपरांत आसा सुंगटांचें हुमण आसा,
ताल्ले फ्राय आसा अशे पळोवंक शकता तुमी. तेज्या उपरांत अशें सुरय शीत आसा आनी लास्ट फास्ट आसा ती तोराची शीर. सो पळोवंक शकता आयची जी थाळी आसा ती मातशी आमी सिंपलूच दवरल्या. सो पळोवंक शकता कितें कितें आसा तें. सो तुमी बी ट्राय करा आनी कमेंट करून सांगा म्हाका कशी आसली आयची थाळी ती. सो ही आसा आमची आयची सवनाळा थाळी.